बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हजो देव म्हजें दायज सदांकाळ. कीर्तन 70 आणि 3 ओळ 20 आणि 6. Psalm 73 verse 26. The Lord is my treasure now and forever. त्याच देवाक ह्या पोपई सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. घाव्यान तें गीत आमच्या दैवीक गायना बुकांत स्वादीक जेजू नामान तुका ये 10 on page number 25. ये 10 पान नंबर 25 25. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. उंड्या रूपारली पोन रावला सक्रामेंता राकोनासा. उंड्या रूपारली पोन रावला सक्रामेंता राकोनासा. स्वादी जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगात दिता कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगात दिता कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादी जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारांत दिवो जाता अज्ञान्यांक जानवाय दिता. अंकारांत दिवो जाता अज्ञान्यांक जाणवाय दिता. स्वादी जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादी जेजू नामान तुका दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हालेलुया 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 जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord. Hallelujah. Blessings of the Lord makes one rich. It adds no sorrow with it. The blessings of the Lord makes one rich.
तर मोगाच्यान ह्या सकाळींच्या वखदां आमी संतोष पावो जाय बापूय सक्रामेंतलो जेजू म्हजेर तुजेर आशिर्वाद घालता तर तो म्हाका तुका ग्रेस्त करता ह्या संवसारांत कसल्यो सवलती आमी आशेता कितें बरेंपण कसली देणी आमी आशेता कसले संवसारी लौकीक वस्तू आमी आशेता ते सगळें देव दिवंक आशेता मात न्ही सांगात आस कसलेच तराचे वायट बांदपास ताचे सांगात आसचें ना कोंकणींत तेंच देवाचें उतर अशें आसा सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ग्रेस्त काय हाडटा वावर ती कांयच वाडोवंक सकनात म्हणजे उपरांत देखून सांगा blessings of the Lord Blessings of the Lord makes one rich makes one rich. it adds no sorrows with it Adds no sorrow in it. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सर्वेस्पराचो आशीर्वाद ग्रेस्त काय हाडता ग्रेस्त काय हाडता वावर ती कांयच वावती कांयच वाडोवंक सकनात सकनात म्हणयो अवस्वर 10 अवसरदा वळ 22 ओळ 22 सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सर्वेस्पराचो आशीर्वाद ग्रेस्त काय हाडता ग्रेस्त काय हाडता वावर ती कांयच कांयच वाडोवंक सकनात वाडोवंक सकनात. बापूय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल मोगाचें न्हू भावार्थान पातये देवाचें आशिर्वाद तुका ग्रेस्त काय हाडता बऱ्यांतले बरे सवलती हाडता बऱ्यांतले बरे उदरगती प्रगती समृद्धी तुवें आशेंचें सगळें तो तुका फावो करता ताच्या ग्रेस्त काय सांगता आनी आज तो तुजेर आशिर्वाद घालता पूण फुडें आस्तोरिया सोम्या जेजू क्रिस्ताची तें मौन ताजें उदारपण ताचो हुस्को म्हजें तें तुजें तें आमकां वाचूंक मेळटा कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 8 वळ 9 2 Corinthians chapter 8 verse 9 आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात तो ग्रेस्त तरी आमचे खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताच्या दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी म्हणजे उपरांत तुमी सांगा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात उदारपण तुमी जाणात तो ग्रेस्त तरी आमचे खातीर दुर्बळ जालो कित्याक ताच्या दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी आमकां ग्रेस्त करची देवाची खुशी वय सम्या जेजू हांवें ग्रेस्त जावची तुजी खुशी लौकीक तरान आध्यात्मीक तरान दैवीक तरान सकट संगतीनी हांवें ग्रेस्त जायचें म्हज्या सेगुणांनी म्हज्या जाणवायेंत म्हज्या समजणेंत म्हज्या गिन्यानांत म्हज्या भक्तीपणांत म्हज्या पवित्रपणांत तूं म्हाका ग्रेस्त कर म्हाका तूं ग्रेस्त कर म्हाका जेन्ना किर्तन आतां 70 आणि 3 25 आणि 20 आणि 6 वळ आमी नियाळ करया या देवाच्या उतरांत वर्ती आशिर्वाद आनी बेसांव म्हाका तुका आसात Psalm 73 verse 25 and 26 सर्गार तुजे शिवाय दुसरो कोण आसा म्हाका आनी संवसारांत तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात पूण म्हजो देव म्हज्या काळजाचें खडाप आनी म्हजें दायज सदां काळ प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितलीं अपुर्बाचीं उतरां म्हाका न्हू दावीद राय थंयसर किर्तना मुखार सांगता आमी तशेंच म्हणया सर्गार तुजे शिवाय दुसरो कोण आसा आनी संवसारार तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात पूण म्हजो देव म्हज्या काळजाचें खडाप आनी म्हजें दायज सदां काळ सम्या जेजू तुजे भायर दुसरो कोण म्हाका आसा संवसारार तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात पूण म्हजो देव म्हज्या काळजाचें खडाप आनी म्हजें दायज सदां काळ वय सम्या जेजू तूं म्हज्या काळजाचें खडाप आनी म्हजें दायज सदां काळ असो नियाळ मोगाचें नांव आमी मंदरशी आं सांगात आस हें गीत आमी गावया जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां सगळ्या काळजान तुजो मोग करता आमच्या कंत्राच्या बुकान दैवी गायना कंत्राच्या बुकान कंतार नंबर E26 E26 पेज नंबर 122 122 जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां
सगळ्या काळजान मुक्त तुजो करता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संसार म्हाका कांयच नाका तूं सेकलो सोम्य दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता संसार म्हाका कांयच नाका तूं सेकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुजे सारके पेल्या थंय देखता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुजे सारके पेल्या थंय देखता संसार म्हाका कांयच नाका तूं सेकलो सोम्य दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता संसार म्हाका कांयच नाका तूं सेकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता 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 तुजे पासो रस्ताय म्हाका मेळच्याक येदी सरकार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजे पासो रस्ताय म्हाका मेळच्याक येदी सरकार तुका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो मनशा रूप घेवन संवसारांत जियेलो व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो मनशा रूप घेवन संवसारांत जियेलो पुण्या रुपार खांतो जालोय कुर्सार तुजो जीव सै दिलोय व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो पुण्या रूपार खांतो जालोय कुर्सार तुजो जीव सैत दिलोय व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारांत म्हाका कांयच नाका संवसार म्हाका कांयच नाका तूं शेकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलोय व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो हालेलुया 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 उलया थोडो वेळ समिया लागीं उलया समी तुजो ताळो आयकता समी तुजो ताळो आयकोंक आशेता तुजो मोग पळोवंक आशेता तुजें समर्पण पळोवंक आशेता आयच्या दिसा तो तुका ग्रेस्त करता आयच्या दिसा तुज्या जिवितांत तुका समृद्धी दिता आयच्या दिसा तो तुका दिर्वी दिता आयच्या दिसा तुका दायज दिता संपत्ती दिता बरी भलायकी दिता सुडका सोडवण दिता तुवें मागलें सर तुका फाव करता फावडटा फातयेनी ताका उलो मारता हालेलुया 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 हालेलुया
मुणयो 10 आनी हातूंत 22 वळ म्हणटा सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ग्रेस काय हाडटा वावर ती कांयच वाडोवंक सकना. इंग्लिशांत तें देवाचें उतर अशें आसा ब्लेसिंग्स ऑफ द लॉर्ड मेक्स वन रिच इट एड्स नो सॉरोस विथ इट. म्हाका ह्या संवसारांत सगळ्यांक आमकां ग्रेस जावंक अशें आसा. ग्रेस काय म्हणटा आसतना दिरवी मेळटात, पयशे मेळटात, संपत्ती मेळटा, व्हडलें घर मेळटा, जागो मेळटा, भांगार मेळटा, वज्रां मेळटात, मोलादीक वस्तू, बऱ्यांतले बरी वॉचां आनी बऱ्यांतले बरें वय मोबायलां, लॅपटॉप, कंप्युटर्स, बऱ्यांतले बरें कार थंय हांगासर भोवंक मेळटा. जायते नवे नवे जागे पळोवंक मेळटात, बऱ्यांतले बरी वस्तूरां मेळटात, बऱ्यांतले बरें मोचे शूज, पांयांक व्हाणो आनी जें कितें जाय सगळ्यो सवलत्यो घरांत जाय जाल्यार टीव्ही, बऱ्यांतले बरी कदेलां आनी सोफा सेट आनी टेबल्स आनी किचन डेकोरेशन आनी घरा भोंवतणी बऱ्यांतले बरें तोट भाग जें कितें तूं आशेताय तें सगळें मेळटा. एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो ह्या दिसांनी. तो सिंगापुरांत आसा. ताचे पत्नी सवे ताका 3 जाणां भुरगीं. तो म्हणटा गांवांत तो गर्वान सोरयतलो, खावंक जेवंक नातलें. आनी तो सांगता आसतना तो म्हाकाय बेजार जालें. तो म्हणटा ल्हान आसतना घालूंक सगळीं वस्त्रां नातलीं, काश्टी न्हेसतालो तो, एक मुंडू न्हेसतालो ल्हान आसतना, ताका शर्ट सयत नातलें. आनी तसल्याक देवान उंच उबारलो. तो म्हणटा एका पाद्र्यापान ताची पिरमत पडिल्ली ताच्या कुटुंबाची, ताका आनी ताच्या भाव भयणीक पाद्र्यापान शिकयलें हॉस्टेलांत दवर. आनी शिकयता आसतना पाद्र्यापा सांगात राव आनी पाद्र्यापाचो वयकूच ना ती तो काम करनासलो. सांगात तो शिकलो. शिकप जाल्लेंच ताका पाद्र्यापानच बंबय धाडलो. बंबय तावन तो म्हणटा कलकत्ता पावलो, कलकत्ता तावन दिल्ली पावलो, दिल्ली तावन अचानक तो सिंगापूर पावलो आनी थंयसर तो ग्रेस्त जालो. इतली ग्रेस काय ताणें जोडली गे एका ग्रेस्त स्त्री सांगता सिंगापुराच्या मंगळूरच्याच कोंकणी उलोवच्या ग्रेस्त स्त्री सांगता काजर तो जालो. गांवांत ताणें जायती ग्रेस्त कांयची सवलती ताच्या भाव भयणीक ताच्या कुटुंबाक ताणें दिल्यो. तशेंच सिंगापुरांत ताजें म्हणलें बिजनेस स्टार्ट केलें. 3 जाणां भुरगीं ताका जालीं. त्या भुरग्यांक बरें शिकप जालें दिलें. ताचे पैकी 2 जाणां युकेंत इंग्लंडांत आसात, एकलो US आसा. पूण तो कंतिश्ट आसास. तो म्हणटा फादर म्हज्या जिवितांत म्हाका ग्रेस्त काय मेळ्ळी, सांगतास म्हाका शिराप मेळ्ळ्या. आनी तो म्हणटा ग्रेस्त काय सांगता म्हजी पातकां हांवें जायतीं सोडोवन घेतलीं, म्हाका जायती वायट सवय आसा, जायतें हांव पियेतां. सांगतास म्हज्या इश्टाच्या बायले सांगता वायट संबंद आसा. सांगतास म्हजी बायल म्हजे कडेन मोगार ना, ती एका तरान डिप्रेशनाक गेल्या, ती पिडेस्त. म्हजी 2 भुरग्यां इंग्लंडांत आसात. एकलो तरी काजर जायना म्हणटा आनी एकलो काजर जायना म्हणटा पूण एका स्त्री सांगता रावता. म्हजी धूय काजर जायना म्हणटा, ताका एक संबंद आसा हांव जाणा. तांकां प्राय 35 उतारल्यात, काजर जावंक ती तयार ना. ग्रेस काय जाय पुरती आसा. सांगतास शिराप वायट अंधकारी आमच्या जिवितांत आसा. म्हाका जेन्ना आमी ग्रेस काय आपणावंक वता आसतना थोडे फावटी अंधकारांत सांसपाता, काळोखाच्या वाटेन आमी वेता. देखून आमच्या जिवितांत कश्ट वावटी सडटा. देखून म्हूण ह्या बुकांत जाणवायचो देवाचो मनीस म्हणटा सर्वेस्पराचें आशिर्वाद तुका ग्रेस काय हाडटा. पूण देवान दिवचे ते ग्रेस कांयत वावंट आसची ना, म्हणजे शिराप आसचें ना, दूख आसचें ना, कंत आसची ना, बेजाराय आसची ना. ताच्या बदलाक देवाचें आशिर्वाद जावन आसा मोग, संतोश, समाधान आनी विशेश तरान दादोसकाय म्हळ्यार सवस्तकाय, तृप्ती, संतृप्ती. देवान आशिर्वाद दिवन आमच्या जिवितांत ग्रेस काय आयिल्ल्या वेळार मात्र ती साध्य जाता. आनी एकलो भाव ह्या दिसांनी येवन हांगासर साक्ष दिता. जॉन म्हणलो तो भाव, ताच्या जिवितांत तो जायतो पियेतालो, भायले भुरग्यांक तो कश्ट दितालो, पूण दैवीक रेत्र मंदिराक आयिल्ल्या वेळार देवाचें उतर आयकल्लेंच ताचें जिवीत बदल्लें. आनी तो म्हणटा ताणें सोरो सोडलो. ताच्या जिवितांत जायती ग्रेस काय आसली आनी तो चिंतालो ही ग्रेस काय केवल खावच्या जेवच्यात आनी पियोवच्यात आनी करशीचें म्हणून. पूण पियेतना पियेवण्याक तो बली जालो, गुलाम तो जाल्लो. ताका असं कळनासलें कित्याक पियेता आनी कित्याक इतली ग्रेस काय आसून इतलें शिकप आसून असल्या नालिसायेचें जिवीत तो जियेता गी म्हणून. पूण देवाचें उतर ताच्या जिवितांत आयिल्लेंच. तो म्हाका म्हणटा किर्तन 119 17 आनी 2 वळ ताका मेळ्ळी. साम 119:72. भांगराच्या आनी रुपयाच्या हजारो नाण्या प्रास
सर्वेस्पर देवाचें उतर म्हाका भोव मोलादीक. सर्वेस्परा तुज्या कायद्यांचो आनी नियमाचो हांव मोग करतां. ह्या भावान जॉनान देवाच्या उतरांक संवसाराच्या भांगाराच्या वरन रुपया वरनी ताणें चड मोग करून सुरू केलो. ताजें जिवीत बदललें, वायट सवय ताणें सोडले, बरें जिवीत तो जिवन आसा. आतां तो म्हणटा म्हजी क्रेस्त वाडोन आसा, पूण आतां पयलेंचे बरी म्हज्या काळजांत पातकाची खांतोडी ना, वायट संवय नात, म्हाका निरासपण देजस्परपणी ना. ताजे बदलाक म्हज्या आनी म्हज्या बायले मदें व्हरतो माया मोग आनी एकवट आसा. म्हजी भुरगीं प्रायन आनी जाणवयन बऱ्या सेगुणाची जावन वाडोन आसात. म्हज्या बायले भुरग्यां सांगात सयत हांगासर हांव रेतेर करूंक आयलो. हांवें वायट सवय सोण आनी विशयी जावन सोरो सोण मागणें करून सुरू केल्या उपरांत घरांत व्हरतो संतोश आनी धादोसकाय आसा. वय मोगाचे न्हू, देवाचे आशिर्वाद ग्रेस्त हाडटा मात न्ही, ताज्या सांगाता धादोसकाय तृप्ती हाडटा. देखून आमच्या जिवितांत आमी देवाच्या आशिर्वादा सांगाता ग्रेस जावंक अशें जाय. आनी ग्रेस काय म्हणटा आसतना केवळ संवसारी लौकीक ग्रेस काय म्हणून आमी चिंतचे न्ही. ग्रेस काय म्हणटा आसतना आध्यात्मीक ग्रेस काय. मोगाचे न्हू, स्वामी जेजू ह्या संवसाराक येवंक आशेत आसतना तो ताची ग्रेस काय तिंता दुर्बळकायच ग्रेस काय म्हणून. देखून तो गोरवांच्या गोठ्यांत जल्मलो, गोरवांच्या त्या खावंड्यान न्हिदलो, ताचें म्हणलें घर नातलें, त्या खुर्साचेर 3 खिळांचेर उमकळोन तो न्हिदलो. ताका पुरता आसतना भाड्याच्या सेपलकांत, भाड्याच्या समाजींत, भाड्याच्या फोंडांत म्हणजे निकोदेमाच्या फोंडांत थंयसर ताका न्हिदयलो. तरी मोगाचे न्हू, ताच्या विशयान पळयत पुस्तक आमकां म्हणटा, कोरिंथकारां बरयलें 2 पत्र 8व्या वसरान 9वी बोळ, आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताच्या दुर्बळकाय वरवीं आमकां ग्रेस्त करच्याक. देखून सबार फावटी मोगाचे न्हू, ह्या संवसारांतली दुर्बळकायच आमची ग्रेस्त काय. जॉबाच्या जिवितांत जायती दुर्बळकाय आसली. तो पयलें ग्रेस जावन आसलो, सगळें होगडायलें, दुर्बळ जालो, ताच्या कुडीन सयत पिडा शिडा सुरू जाल्यो. पूण ताणें ह्या सर्वांती देवाची ग्रेस काय पळयली. देव म्हाका परतून ग्रेस करूंक आशेता, देखून संवसारी तरान म्हाका दुर्बळ करता. मोइसे मोगाचे न्हू आसल्या जाणवयन बरलो. देखून फारावाच्या रावळेरांत इजिप्तांत ताका सर ग्रेस काय आसली. राय असो पूत म्हणल्या बरी, बऱ्यांतले बरें शिकाप, बऱ्यांतले बरें सवलत्यो, बऱ्यांतले बरें ते संगती, धन दिरवें सगळें ताका आसलें. जायते नौकर आसले कामाचे. पूण ती ग्रेस काय तो आशे नासतना देवान दिवची ग्रेस काय आशेवच्या खातीर सगळें सोडून दुर्बळ जावन मिद्यानांत आसल्या थंयसर जोत्र्याच्या घरांत तो रावलो. मात न्ही, उपरांत गोरवां सरोंक लागलो, गुड्या दोंगरांनी भोंवंक लागलो. त्या होरेब पर्वता लागीं गोरवां सरोन चेंस ताजे दिरवे म्हणटानी चिंतलें. आनी थंयसर सर्वेस्पर देवाचो अनुभव ताका जालो. सिनाय पर्वताचेर 40 दीस आनी रात तो उपवास प्राचित करून खाय नासतना जेवी नासतना करशिता. तेंच ग्रेस्त काय म्हणटानी चिंतलें. सर्वेस्पर देव ताका दिश्टी पडटा, देवाचें दर्शन ताका दिता. एका इश्टा लागीं मुखामुखी उलयल्या बरी मैजे लागीं उलोवन मैजेक 2 फळयांचेर देवाचे उपादेश दिता. ते उपादेश आपल्या जिवितांत वर्तें दायज म्हण तो घेता. तर मोगाच्या भावा भयणी, आमची खरें दायज, खरी ग्रेस काय, खरें दिरवें आमी सोमयांची सुतावन आमी जोडून घेजय. पपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया आनी सोम्या लागीं मागया, सोम्या तूं म्हाका ग्रेस्त कर, तूं म्हाका दिरवी दी, तूं म्हाका दायज दी. न्ही केवळ संवसारी दायज, बघा सर्गींचें दायज. ह्या संवसारी लौकीक दायजा खातीर हांव तुज्या उपादेशांत पयस गेलां तर, खोटेपणाच्या वाटेन, नालिसायच्या वाटेन, आळोकाच्या अंधकारान गेलां तर म्हाका सोम्या तूं फाटी आपय. हांव तुजेर पाती येता, तुजेर विस्वास दवरया, तुजेर हांव पाती येता सोम्या म्हणून मोगाचें नांव काळजांत तावन आमी खावया. तुजेर हांव पाती येता. तुमच्या कांताराच्या बुकांत E32 पेज नंबर 126, पेज नंबर 126. तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडा म्हजे आयल्या वेळा, तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा. मोगाच्यान ह्या घडी आमी मागया विविध देसांवा पासून. आमच्या भारत देशांत येलेसांव येवचें आसा. आमकां बऱ्यांतलो बरो सरकार आमकां मेळच्या खातीर मागया.
आमचे समर्थ जिवंक आमकां कसलीच अडकळ जायना जावच्याक आनी समर्थ परगट करूं हर एका मनशान जेजू जावन आसा सोमी म्हणून स्विकार करूं देवाचें उतर सगळ्या संवसारात प्रसार जावच्या खातीर म्हाका जेन्ना भक्तीपणान भावार्थान मागया ह्याच दिसांनी दैवीक रेत्री मंदिरांत भुरग्यांची रेतेर जाली व्हडा संख्यान भुरगीं आयलीं भुरगीं जावन आसा आमचो फुडार आमचो संतोश ह्या दिसांनी भुरगीं रजेच्या दिसांनी तांची देणी तालेंत उर्जीत करून दी म्हणून आमी मागया आमची भुरगीं रजेच्या दिसांनी भोंवत आसतना सुरक्षीत आसच्या खातीर आमी मागया प्रायेन आनी जाणवायन वाडच्या खातीर मागया नैस संवसारीक ग्रेस्तकाय खातीर तांणी लाले वंचाक ताच्या बदलाक चड आनी चड दैवीक ग्रेस्तकाय खातीर देवाच्या उतरांच्या त्या ग्रेस्तकाय पासून बऱ्या सगुणाच्या ग्रेस्तकाय खातीर पवित्रपणाच्या ग्रेस्तकाय खातीर तांणी लाले वंचे खातीर मागया सर आमच्या तरणाट्या पासत मागया वायट सवयांक वळख जाल्ल्या तरणाट्या पासत मागया तांणी सोरो बेबदेपण वायट सवय सोण पवित्रपणाच्या तांणी जिवच्याक वेळार तांचो भेस एक यासाक जावचें रिलिजियस जावचें या काजर जावचें बरें कुटुंबा जिवीत जिवचें तांणी स्विकार करच्या खातीर सर तरणाट्या पासत आमी मागया सर काजारी जोड्यां पासत आमी मागया कितेंय वेगळ्या सारच्या वाट्यार आसल्या काजारी जोड्यान एकामेकाचो मोग करच्या खातीर मागया येवच्या शनिवारा दीस हांगासर ब्रदर अमृतराज येतलो बँगलोर तावन आनी ताची रेतेर हांगासर आसतली एका दिसाची रेतेर त्या एका दिसाच्या रेतेर चड आनी चड लोकांनी येवन फायदो जोडच्या खातीर आमी मागया तशेंच आमी मागया बेगीन हांगासर येवच्या हप्त्यांत पास्कांची विशेश रेतेर जातली वस्ती रेतेर ताका चड आनी चड लोकांनी येवन जेसूच्या पुनर्जिवानपण अनुभव करच्याक पुनर्जिवानचे जेसूच्या दर्शन तांकां जावच्या खातीर येवच्या हप्त्याच्या वस्त्याच्या रेतेर खातीर मागया हर एका शनिवाराच्या रेतेर पासून मागता आसतना ह्या म्हयन्याच्या 20 आनी 8 तारखे तावन ब्रदर टी.के. जॉर्ज फादर रॉमन पिंटो फादर फ्रँकलिन हांगासर येतले सिस्टर मंजुळा हांगासर रेतेर करूंक येतले ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया सर आमचे ते सावा आनी गरजो बोपोय सक्रामेंताच्या पांयां तळा दवरून आमी गावया तुजेर हांव पातयेतां तुजेर हांव पातयेतां तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेतां जेजू मोगाळा मोगाच्यान आज जो कोण जन्म दिवसाचे सून आसात तुमच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी म्हणटा व्हेरी हॅपी बर्थडे टू यू एल्ड्रीन सिक्वेरा दुबय रोनाल्ड पेरेरा कुलशेखर 20th बर्थडे विनीटा मँगलोर 23rd बर्थडे एडल सिक्वेरा कुलशेखर सांगाचा काजाराचो दीस आजचे सून आसात ह्या दिसांनी नव्या घराचें उक्तावण करतात तुमचो जुबल्यो करतात आनी विविध तरांचे संभ्रम करतात पयलो कुंगार आसा ह्या सर कार्यांक आमी बरें मागता आनी तुमकां अभिनंदन पाठयता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता आनी देवाची कृपा अनुभव केल्ली दैवीक रेत्री मंदिरा मारिफात वसंत आनी मारिटा फर्नांडीस बँगलोर यस्वी फर्नांडीस डगलस मचादो आनी कुटुंब क्लेमेंट मारियो डिसोसा इस्रायल पॅट्रिक विल्मा फर्नांडीस मँगलोर प्रोटाजियो आनी तेरेसा पेरेरा गोवा लेतिसिया रेबेरो बैंदूर सिसिलिया डिसोजा मँगलोर जसिंता आनी कुटुंब पेर्मानूर बरी भलायकी लाभलेल्या पासून थॉमस मेरी डिसोजा काणजार ब्लेसिंग्स जायतीं आशिर्वादां अनुभव केल्ल्या पासून शालिनी डिसोजा बिजे सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या सर्जरीचे घाय गुण जाल्यात अजापांनी व्हड आकांतांतल्यान देवान निवारलां मोर्स आसलो वाचलो आस्पत्र्यांत आसलो पिडेस्त बऱ्या तरान घरा फाटीं आयला आर्थीक समस्ये इत्यार्थ जाल्यात दिल्लें रीण फाटीं मेळ्ळां रीण फाटीं दिवंक देवान फावो केलां वेळार घराचें काम वेळार पंताक पावलां कासाराचें कार्य बऱ्या तरान जालें पयल्या कुंगाराचें कार्य बऱ्या तरान जालां सैरीक जाल्या आनी जायतीं वर्सां भुरग्यांच्या देणनांतलें आतां बरी खबर आसा बाळंतेर बऱ्या तरान जाला परगांव वचोंक साध्य जालां आनी थंयसर विसा मेळ्ळ्या आनी थंयसर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां चड कामाळाचें काम मेळ्ळां आनी पयन सुरक्षीत जालां परगांवेचें ह्या सर्व पासो देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू आतां विविध तेसां पासत मागया एनिसा वाज गोवा हाच्या विशयी तेसां पासत फ्लेवी कास्तेलिनो वासे हिच्या विशयी तेसां पासत आनी तशेंच वीणा बचपे हिच्या तेसां पासत शोभा बचपे हिच्या तेसां पासत बरी भलायकी लाभच्या पासत बस्त्यांव डिसोजा ताचे पासत तशेंच लॅन्सी डिसोजा पासत मागया सर्जरी जाल्ले घाय गुण जावच्या पासत आंगार आसली कोरोज न पयस जावच्या खातीर सगळ्या आंगार धवी
दवसाण आयल्या वायट पॅचेस आयल्या तांतले देवान निवारचे पासत परिक्षेंत पास जावचे पासत बऱ्यांत बरे मार्क्स मेळचे पासत नीट एग्जामांत ती पास जावचे पासत MBBS शिकोवंक साध्य जावचे पासत MA करूंक चिंतलां देवान आशिर्वाद घालचे पासत IELTS OET एग्जामांत पास जावचे पासत बरें काम मेळचे पासत कार काण घेवन चिंतलां ताका पयशांची बिलां बरी जावचे पासत आनी पैंट करून चिंतलां परगांवाक USAक बऱ्या तरान तें पैंट जावचे पासत भुरग्यांच्या देण्या पासत मागोवंक आमकां उलो दिला गोवा बायलांमध्ये असले मनस्ताप पयसाचे पासत कॅन्सर पिडा गुण जावचे पासत जिरवणेचे समस्या आसात तांतले निवारचे पासत फायब्रॉइड्स आनी PCODचे समस्या आसा ते पयसरून भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकण्या पासत मागया देवादीन जॉन सुवारेस मुल्की कुटुंब आसलेल्या मालगडाचो उडास करता वलेरियन मातियास आनी कुटुंब शंकरपुरा देवादीन गामा आनी लोबो कुटुंबांतले त्या सर मालगड्या पासत शंकरपुरा तावन मिस्तिला डेथ एनिवर्सरी देवादीन डेनिस कॅस्टिलिनो उडपी कैतानो पियादाद आनी फेर्नांडीस गोवा फाल्कावो आनी सरलेल्या मालगड्या पासत मिस्तिला गोवा तावन पिंटो गेल्या कुटुंबां आसलेल्या मालगड्यांचो उडास करता लिनेट पिंटो डेली देवादीन लिओडेस शिरताडी मरण पावल्या सर मालगड्यां पासत मागता मेलविन शारल डिसोजा काणाजार 5th डेथ एनिवर्सरी देवादीन झेवियर डिसिल्वा मुंबई 1st डेथ एनिवर्सरी रॉबर्ट लोबो कुलशेखर 4th डेथ एनिवर्सरी रोसी डेल्सी डिसोजा बुरिविली देवादीन मायकल डिसोजा मार्टिन आनी फिलोमिना डिसोजा सस्नाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमीन सरलेल्या समेस भारतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमीन दिंबेर पडया बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया आनी ताचे आशिर्वाद जोडया म्हणया आमी ताका तूं म्हजो इश्ट मोगासो हर एक घरचेंत म्हाका पावसो इश्ट मोगासो हरी एक गरजे म्हाका पावसो रावपाक येता जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता जेजू मोगाळा प्रवेश गीत नंबर 7 516 पेज नंबर 16 मोगा बिन्या संगी आमी आयल्या संतोष बोटांनी हसून बापा तुका वेदी भोवती आमी जमल्या स्तुती गाव तुजी धन्या देवा देवानी धनी तू आमच्या या काळजा आनी आमच्या या मोना वाकंता बापा तुका पेटोन मोगा उजो आमच्या काळजा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तशेंच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताती अधिक मोगाचे न्हू पास्काच्या काळार आमी चड आनी चड पास्क म्हळ्यार कितें पुनर्जीवंतपण म्हळ्यार कितें नवें जिवीत जियोवचें म्हळ्यार कितें म्हण आमी नियाळ करता आसतना आज आमकां एक आसा वर्ती देख सांत स्तेफन पवित्र आत्म्यान बरोवन पुनर्जीवंत जिवीत जियेता पास्क जिवीत जियेता उतरवणेचें जिवीत तो जियेता देखून ताका ताचे दुस्मान मारूंक सोदता आसतना फातर घेवन ताका फातरायत आसतना सयत ताची दिश्ट सरकार आसता आनी सरकार बापाच्या उजव्या बसून आसल्या मनशा पुताक देवाच्या पुताक तो पळयता आनी ह्या संवसाराच्या फातरावण्याक ह्या संवसाराच्या दगदवणेक ह्या संवसाराच्या कश्ट संकश्टांक तो भियेना बगार संतोषान आनी आनंदान तो सुवार्ता परगट करता आनी त्या सुवार्ते खातीर हर एक दगदवणी तो अनुभव करता तर मोगाचेनो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तसलीच कृपा आमी मागोन घेवया ह्या संवसारांत आमी केदींच निराश जावन असो
केदींस देदेस्पर जावन असो आमची दिश्ट सरकार बापाच्या उजव्या कुशीक बसून असल्या आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचेर आमी दवरिची. तर एक घडीभर आमी दोळे धांपया आनी आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. आमची दिश्ट कोणाचेर आसा? संवसाराच्या सवलतीचेर, संवसाराच्या ग्रेस्तकायेचेर आनी संवसाराच्या कुडी रक्ताच्या वंदवण्याचेर गी, वा सर्गींच्या जिविताचेर? संवसाराक लाभ जाल्ल्या पासत पुनर्जिवंत जिवीत जिवनच्या बदलाक पातकाच्या नालिसायच्या जिविताक आमी चिडकल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षणे मागया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो फोड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्यांक सर्गींच्या राज्याची दारां तूं उघडताय. तुज्या सेवकांक तुवें दिल्ली कृपा वाडय आनी अशें तांकां सर पातकांतली तुवें धुवन नितळ केल्याय. तांकां तुवें बसयलेली देणी फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तो वळो स्तेपान सनेद्रीन सभेच्या संद्यांक ये परी म्हणालो, तुमी अट्टी मोनाच्या न्हू, तुमची काळजां दारूण जाल्यांत आनी कान दाट जाल्यात. पवित्र आत्म्याक तुमी सदां आड रावतात. तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तशेंच तुमी करतात. खंयच्या त्या प्रवाद्याक तुमच्या पुर्वजांनी दग दिल्लो ना. देवाच्या नितीवंत सक्राचे येणे फुडें सांगून दिल्ल्या ताच्या दुताक तांणी जिविशी मारलें आनी आतां तुमीच ताका पराधीन केलो आनी जिविशी मारलो. देवदूता लागचें नियमशास्त्र घेतलेलें तुमीच आनी ताका आड रावलेलें तुमीच. हें आयकून नितीसभेच्या संद्यांच्या काळजांनी राग पेटलो आनी ताचेर तांणी दांत किरलिले. पूण स्तेपान पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्त जाल्लो आनी मनशा पोतू देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पूण सभेच्या सांद्यांनी व्हडल्यान बोबो घाल्यो आनी आपलें कान दांपलें. उपरांत सक्कडी ताच्या आंगार पडले. तांणी ताका शहरा भायर ओडून व्हेलो आनी थंय पात्रायलो. साक्षीगारांनी आपली वस्त्रां साऊल नांवाच्या एका तरणाट्याच्या पांयां सरशीं दवरली. आपणाक ते पात्रायतना स्तेपान अशें मागतालो, सोम्या जेजू, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. उपरांत दिंब्यांनी पडोवन व्हडल्या ताळ्यान ताणें मागलें, सोम्या हें पाताक तांचेर मांडी नाका.
असे म्हणून ताणे प्राण केलो आणि ताच्या मरणाक सावलाची कबलत असली. देवाचे उतर. देवाचे बडोपकार. श्लोक. तुझ्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुझ्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. जा तूं म्हजें कडाप म्हजो तारो. जा तूं म्हजें कोटें म्हजे भद्रतेचो आसरो. वय खरेंच तूं म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें. देखून तुज्या नांवा प्रमाणे म्हाका वाट दाखोवन चलय. श्लोक. तुज्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. कित्याक तूंच म्हजो सोडवंदार. वय हांव सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरला आनी तुजो निरंतरी मोग पळोवन हांव संतोशान उल्हासता. श्लोक. तुज्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. तुज्या मुखामळाचो परजोळ तुज्या सेवकाचेर पांकय. तुज्या काळनातल्या मोगा पासून तूं म्हाका बचाव कर. मतलबीच्या पासांतले म्हाका निवारच्याक तुजे सदरे स्थानांतच म्हाका लिपोवन दवर. श्लोक. तुज्या हातांत सर्वेस्परा म्हजो आत्मो ओपून दिता. उद्गार. सोमी म्हणटा हांवच तो जिविताचो उडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच बुकूंचो ना. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तो लोक जेजू लागीं म्हणालो, तशें जाल्यार आमी पळोवन तुका सत मानशें तूं कसली खुणां करून दाखयताय, कसली करणी तूं करताय. ताणें तांकां सरकार थावन उंडो खावंक दिलो म्हूण पवित्र पुस्तकें सांगिल्ल्या प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी आरण्यांत मान्ना केलें न्हय. जेजून तांकां जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगता, सर्गीचो उंडो मोयशेन तुमकां दिवंक ना. बगार खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता. कित्याक जो सर्गींत हांव देंवता आनी संवसाराक जीव दिता तोच देवाचो उंडो. तांणी म्हळें, सायबा हो उंडो आमकां सदांच दी. जेजून तांकां सांगलें, हांवूच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना. म्हाका सतमानता तो केदींच ताणेवचो ना. समया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें ना. आमी पुनर्जीवन जावचें म्हळ्यार समया जेजूच्या ह्या उतरांनी आमी पातयणी दिवची. हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो. जो कोण म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना. जो कोण म्हाका सतमानता तो केदींच ताणेवचो ना. समी जेजू जावन आसा सर्गार्थ हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो. जिवो उंडो म्हळ्यार आमी खावचो तो खाणाचो उंडो आमी तो खाता आनी तो जिरोवन घेता. पूण जेजू म्हणटा जिवो उंडो म्हळ्यार समया जेजूचे जिवितच एक उंडो. ताजी उतरां तो उंडो. ताचे कुर्साचें मरण उंडो. ताणें जोड दिल्लें साल्वसांव उंडो. ताच्या मरणांत हांव ताणें पुनर्जीवन जाल्लें जावन आसा सर्गींत हांव येवन आयिल्लो तो जिवो उंडो. हो उंडो खावचो म्हळ्यार समया जेजूचें सतमानचें. समया जेजू लागीं येवचें. समया जेजूक आपणावचें. ताजें साल्वासांव आमचें करून घेवचें. तेन्ना आमी संपूर्ण तरान बदलता. आयच्या पयल्या वाचपांत आसा आमकां वर्ती देख वर्ते आदर्श. स्टेफान एक तरणाटो भुरगो तो. त्या तरणाट्या प्रायर 10 वर्स जावन आमच्या भुरग्यांनी आशेवचें कितें,
बऱ्यांतले बरें शिकप शिकायचंय, बऱ्यांतली बरी देणी आपणायचंय, संवसारान नांव कमयचंय, वर्ते हुद्दे आपणायचे, जायते पयशे करीचे, आस्तबदीक जोडीचे, संवसारान सर तरांची मजा खुशालाय सगळी भोगचे, ही संवसारी भूक आनी संवसारी तान स्टेफानासय संपूर्ण तरान ती थांबता आनी तो आशेता केवळ हांवें सुवार्ता प्रगट करीचे, देवाच्या राज्या खातीर जियेचंय आनी ताचे खातीर त्या सुवार्ता प्रगटे खातीर म्हजो जीव जाल्यारय हांव दितां. आनी स्टेफान सुवार्ता प्रगट करता आसतना जायते विरोधी ताका जातात, जायती दगदवणी ताका मेळटा, पूण ते सगळे आपुरब्यान तो सोंसता, कित्याक ताची दिश्ट सरकार ताणें कसयली आनी थंयसर स्वामी जेजू क्रिस्ताक निरंतरी तो पळोवन आसलो, बापाच्या उजव्याक बसून आसलो आनी देखून ताच्या जिवितांत कसो सोंकू ताणें इन्कार केले ना. पयलो मार्तीर तो जालो आनी ताच्या मार्तीरपणांतय साऊल सयत बदलालो आनी साऊल आसलो साम पावल तो जालो. मोगाच्यानो हांव आनी तुय ह्या सर्गींत हांव देंवन आयिल्ल्या उंड्याक अत्रेगुया आनी हो उंडो आमी खावया, सोम्याक आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करया, आमी आनी पुनर्जिवंत जिवीत जिवया. संवसाराक लपतोवचें नाका, सर्गार देवान म्हाका तुका तयार केल्ल्या सर्गींच्या दायजा खातीर लालयेवन आशेवन भुकेवन आमी जिवया. आमेन. मिटूनचें गीत नंबर C16 500. सर्वस बापा हा नायल्या कानी जावं तुका ल्हान कानी पूण स्वीकार कर बाबा, ओपून दिता दीन वाशी काळजान तुका, घाल बेसांव तूं तांचे येतारोका, दयेन कानगे काणी कामची बापा मोगाच्या, किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंद तुज्या, दयेन कानगे काणी कामची बापा मोगाच्या, किरकोळ तरी भेटयता व्हड आनंद तुज्या. भावानो आनी भयण्यानो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा समेत आनी सर्व आमच्या गरजा समेत सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पवित्रतेच्या आदाबास स्मरण घे. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, दुंबा परी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमळ तुज्या मुखार सोडून दी. आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवंक कणवळेन आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. भय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदारांनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्या आसो, पूण अदेक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाच्यान आमी करची. कित्या जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताणें आमकां मरणांतली सोडवण दिवन ताज्या पुनर्जिवंतपणान आमकां नवें जिवीत दिलां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. तूं सर्गी तुका जय, तूं सर्गी तुका जय, तूं सर्गी तुका जय, तूं सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय,
सर्गी तुका सर्गी तुका सर्गी तुका बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जिवण जातच ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी काल्स घेतली सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त हांतलें घेयात आनी तुमी पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स पातकांच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासा आनी पुनर्जिवानपणासा आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या थंय सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त यासाकी वर्गा बराबर आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या हर एका मालगड्यांचो उडास करता बापा तांकां समेस्तान तुज्या परजळीत मुखामळाचें दर्शन फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुसे फर्नांडमेट्स यस्विडीचे ते मार्तीर सांत हांच्या सांगता आमी तुज्या ससनाच्या सुखांत वांटो घेवंक फावो कर तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंकी आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन जेजून शिकयल्ल्या परी आमी सर्गींच्या बापा लागीं भावार्थान आनी विस्वासान मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय जोडखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी बुजावण सदांकाल तुमचे सगळे आसो माया मोगाचो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां पीस बी विथ यू शालोम
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू ख्रिस्त ताची कूड ताणें मोडल्या ताच्या रगत ताणें भरयला. देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या पवित्र दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचे भाग म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D66 पानसंको 178. उडो जिवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेजू मोजो दैविकानन पोसो आत्मिकतान वागोसो एकमात आसरो मोजो. जेजू गोड्या बोऱ्या दितू जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. जेजू गोड्या बोऱ्या दितू जिवीत म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पयस खरोच हजर आसाय. हजर आसाय. तूं जावन आसाय. तूं जावन आसाय. सर्गींत हांव देवान आयिल्लो हांव देवन आयिल्लो जिवो उंडो जिवो उंडो हांव तुका सेवतां. तुका सेवता. हांव तुजेर सतमंतां. तुजे सद्मंता. म्हज्या जिविताची भूक तुमी जिविताची भूक तुनसू थांबय. तुनसू थांबय. म्हज्या संवसारी वस्तूंची तान तुमची तान तुनसू थांबय. तुनसू थांबय. सर्गींचेर म्हजी दीस लावंक केमली दीस लावन आनी ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत सगळां बोगसून बोगसून सगळां लागीं राजी जावंक राजी जावंक माया मोगाच्या उतरांनी मोगाच्या उतरांनी आनी पवित्र शेगुणांनी पवित्र शिगोणांनी म्हजें जिवीत म्हजें जिवीत तुका मानवचे बरी मनवचे बरी जिवंक म्हाका कृपा दी. म्हाका कृपा दी. आमेन. आमेन. अर्गां जेजू अर्गां जेजू. होगळाप जेजू होगळाप जेजू. जय जय जेजू जय जेजू. हालेलुया हालेलुया. होसान्ना होसान्ना. हालेलुया. हालेलुया. प्रार्थोया. भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काच्या संभ्रमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गोटा वरवीं आमकां नवें जिवीत दिलाय. ह्या जिवितांत थिरासाण सांबाळूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाच्यानो दैवीक लोरेत्र मंदिरांत इंग्लिशांत वस्ते रेतेर जावन आसा. पुनर्जिवानपणाचे विशेष रेतेर हांगासर रेतेर करतल्यांनी पुनर्जिवानपणाचो अनुभव जोडीचे सर तांच्या गरजांनी देवान पावाशें तांच्या खातीर दैवीक लोरेत्र मंदिरा खातीर मागा. तशेंच दैवीक लोरेत्र मंदिरांत बिल्डिंगाक त्या लिफ्टाचें एलिवेटराचे कामाक मोगाच्यानो आमी येवजण गेला. ती येवजणी बऱ्या तरान पंता पावाशें सांगता मेळून तुमच्या कुटुंबाच्या मागण्या वेळार आमच्या त्या खातीर मागा. आमी तुमच्या पासत आनी तुमच्या ह्या दिसांनी आसच्या सर कार्यक्रमा पासत दैवीक लोरेत्र मंदिरांत खळनासतना आमी मागता. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जय क्रिस्ता जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता सोडवोनेच्या कुवारा काळो पातकांचो निवारलेल्या जय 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 क्रिस्ता